आमच्या कंपनीचं नाव आहे स्ट्रक्टवेल डिझाईन्स अँड कन्सल्टन्ट्स. नवी मुंबई बेस्ड कंपनी आहे आणि नॉर्थ गोव्याच्या सगळ्या मेजर मायनर आणि कल्वर्टच्या कंडिशन सर्वेचा आम्हाला कॉन्ट्रॅक्ट मिळालेला आहे. तर आम्ही 5 ऑगस्टपासून गोव्यामध्ये आहोत आणि आम्ही आता सगळे मेजर आणि मायनर ब्रिज आणि कल्वर्ट्स हे वेगवेगळ्या टीमच्याद्वारे त्याचे आम्ही सर्वे करत आहोत. आणि हे पाठीमागे आपल्याला दिसते ते मोबाईल इन्स्पेक्शन युनिट आहे. तर त्याच्यामुळे आपण ब्रिजचं संपूर्ण टेस्टिंग व्हिज्युअल इन्स्पेक्शन वगैरे करू शकतो आणि मग त्याचे रिपोर्ट्स वगैरे आल्यानंतर आम्ही ते डिव्हिजन्सला सबमिट करू. आतापर्यंत किती ब्रिज तुमच्या? आत्तापर्यंत आम्ही लिस्ट केले तर जवळजवळ 650 ब्रिज नॉर्थ गोव्यामध्ये आमच्या लिस्टमध्ये आलेले आहे. आणि कालच आम्ही साखळीचा मेजर ब्रिज तो पोर्तुगीजराचा ब्रिजचं टेस्टिंग केलेलं आहे. तर जसं जसं प्रोग्रेस होईल तसं तसं आम्ही अपडेट करू. मुख्यतः पोर्तुगीज कालीन ब्रिजच्याच फक्त की काही नवीन वगैरे जुन्या कसं काय? नाही आम्ही सगळेच करत आहोत. अच्छा. पण त्यामध्ये डिपार्टमेंट प्रायोरिटी आम्हाला सांगेल की हा ब्रिज पहिल्यांदा घ्या, तसं आम्ही करतोय. पण मेजर ब्रिज जे आहेत जे 50 मीटरपेक्षा जास्त लेंथ आहेत ते आम्ही पहिल्या फेजमध्ये घेत आहोत. एक मुख्यतः म्हणजे ह्या ब्रिज वगैरे हे करण्यात टेस्टिंग किंवा काय त्याप्रमाणे नवीन ब्रिज आणि जुने पण येतात. पण ह्या सगळं काही असं कल्पना येते की काय केल्यानंतर काय कल्पना येते? आम्हाला इन्स्पेक्शन आणि हा आम्ही आता सध्या फील्डवर करतो, डेटा कलेक्शन करतोय. तो डेटा मिळाल्यानंतर इन्स्पेक्शनचे जे काय आमचे ऑब्झर्वेशन असतील बेस्ड ऑन दॅट वी विल रिकमेंड. ओके. कशें आसा तांकां ती मुंबयची कंपनी जी सेफ्टी ऑफ ब्रिजीस पळयता आनी आमच्या गोव्यात ल्हान व्हडले अरावंड 650 आसा. सो तांच्यांनी आज फर्स्ट बिचोलच्यान सुरू केला आणि आता ते इन्स्पेक्ट करता. म्हणजे कशें इन्स्पेक्ट करता म्हणटा तो जो रिपोर्ट आसा ते आमच्या डिव्हिजनाक घेतले. वर्क डिव्हिजन 23 सब डिव्हिजन 3 सर. वर्क डिव्हिजन 23 सब डिव्हिजन 3 आणि मागीर डिसिजन करता. जाल्यार 2 गोष्टी, एक कितली सेफ्टी आसा, फुडली कितली वर्सां सेफ्टी रोवतली, मायनर ताका कितें काम करचें पडटलें काय ना, किंवा मेजर काम कशें करचें पडटलें. प्रेझेंटली जो म्हाका म्हणजे प्रायमा फेशा तो म्हणटा मायनर काम करचें पडटलें. पूण आमच्या मतदारसंघात आनीकय बारीक बारीक कळवट आसा विच आर इन बॅड शेप, जे आमी ऑलरेडी घेतलेले आसात. म्हणजे काम खास करून जो आमचो साळांतलो आसा तो न्हू, साळांतलो मागीर करता सर. पयलीं हो जाल्यार की तो करता. मागीर सर नेसले कडेन आसा पळय लाडफेर तो मागीर साळांतलो करता. आनी मागीर सर जवळ जवळ आमचे 200 सर आनी कलवट्स आसा आमच्या मतदारसंघात. आमचेच सांगता सर, खूब आसा. कलवट. सो ते सगळे कलवट करतले सर. सो बेसिकली आमी सगळे जे अडवळपाचो कलवट एक आसा डेंजर आसा. हा. सो साळ आनी अडवटाचें डेंजर आसा. हे आमी 1-1.5 वर्सां पयलीं हे केल्ले. ऑलरेडी म्हाका दिसता आमचो एस्टिमेट बी जालो. ESAक फायल आसा. ते दोनूय करपाक. साळ खंय भुमिका देवळाच्या फाटल्यान तो जर फाल्यां गेलो कलवट तसो बरो व्हडलो आसा जाल्यार कंप्लीट धुमाशा आनी मेणकुरे गांवाचो हे टच जातलो साळा कडेन. त्या रस्त्यान येता तो, म्हणजे कशें धुमाशाच्यान येता ते. अडवळपालचो आसा तो मेन गांवांत. तो गेलो जाल्यार गांवाचे 2 जातले. थोडो गांव म्हणजे पिरणाच्यान वयचे पडटले, थोडे अशें वयचे पडटले. लिंक तुटतले, टोटल लिंक तुटतले. म्हणजे ते 2. पण आमचे ल्हान मोठे करून एक 200 कलवट आसा. आमी सगळे कलवट हे एसेस करतले. हे कित्याक तर सेफ्टी. फाल्यां कशी म्हणजे अनफॉर्च्युनेटली जर खिचो जर ब्रिज कॉलॅप्स जाल्यार ती सुद्दां सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी रावता. सो आज आमच्या बिचोलीच्यान हें केलां आनी आमकां रिपोर्ट दितून मागीर आमी फुडें डिसायड करतले ताचेर कितें. सो नवीन वयतलो न्ही सर, 7 वरां लागता. मागीर तो करतले. तो करतले. हे बेसिकली असेसमेंट बिचोले आमचे तालुक्याचे म्हणटा की बिचोले मतदारसंघ कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमचे. आमचे तसे ते सायडीनय बी करता. बिचोले तालुका बी जातले. काल केला साखळेचे केला काम. साखळेच्या खंयचो पूल साखळी तो मेन ब्रिज केला विठ्ठलापूर. विठ्ठलापूरतो ताजे कितें रिपोर्ट? आनीकूय कलवट सुरले ते सायड बाय जातले. कलवटाक दुसरी टीम आसा तेंची बारीक कलवटाक. टोटल तालुक्यान कितले आहा? तालुकान खूब आसा टोटल. आमचे बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमचे मेजर ब्रिज हे 2 आसात. आणि सगळ्यांत पोरणो म्हाका दिसता हो सगळ्यात पोरणो हो जर 1962 आणि एका 15 वर्सां जाली. पोर्चुगीज टायमाचो 62. सो साखळेन तुमी पळयलो न्हू, तोय मेन रहदारी खातीर. थंय कितें तुमकां रिपोर्ट रिपोर्ट अजून येवंक ना. रिपोर्ट येतलो. जस्ट काल जाल्ले आसा. काल केला आहे. कालच टेस्ट कालच जालो तुमचे. रिपोर्ट मागीर दुसरो येई देसाय. ओके. तो पळयता.